Like, subscribe, and get notified. डीसीपी मंत्री असा तो एव्हरी टाइम कितें ना कितें चेंजीस करता, नवी अमेंडमेंटा हाडटा. आता गेल्ले अधिवेशनात तुम्ही अनेक अमेंडमेंट हाडले 39A. सो हे फक्त तुमकां बॅगो कलेक्ट करपाचें साधन. ताजेर तूं इन्क्वायरी केन्ना करतलो, हाचेर आमकां रिपोर्ट केन्ना दिता, कित्याक तो फक्त गोंयचे जागे विकत आहा. नेक्स्ट, ज्यो हेरिटेज बिल्डिंगी आसा, जे स्कूल्स आसा, जे कॉलेजीस आसा, हांचे सेफ्टी ऑडिट अजून मेरेन जाल्ले ना. हाचे सेफ्टी ऑडिट तूं केन्ना करतलो आनी हाजो रिपोर्ट आमकां केन्ना दिता? म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान ते मिटिंगेक येवन थंय फटाशे मारचे न्ही, आनी तो भायर झेतान ते पळय काय सांगतालो की आपूण चॅलेंज करता की खासदारान हाचेर उत्तर दिवचें म्हणून. हांव मुख्यमंत्र्याक 8 दीस दिता, 24 वरां सुद्दां न्ही, 8 दीस दिता. जे आमी 24 प्रश्न पळय तुका विचारल्यात, हाचो रिपोर्ट कार्ड तूं केन्ना दितलो? म्हाका दिसता हाचेर तुवें क्लियर गोंयकारां मुखार येवपाक जाय. कित्याक बीजेपीची स्टायल कितें आहा? फक्त इव्हेंट करप, जे ऑफिस आसा ताका मातसो पेंट मारप आनी परत इनॉग्रेट करप आनी म्हणप नवें ऑफिस ओपन केलें. म्हाका दिसता गोंयची जनता ही हुशार आसा आनी तुका आमच्या खासदाराक विचारपाचो रायट आनी अधिकार ना. साऊथ गोवाची जनतेक खबर आसा की खासदारान कितें काम केलां तें, आनी तो आपले जे ताजे कार्यकाळात जे ताणें कितें केलां तो ही वील एक्सप्लेन यू. सो म्हजो डिमांड आज आसा की हो इनसेन्सिटीव, बेजबाबदार आनी करप्ट सरकाराचो मुख्यमंत्री म्हाका दिसता हाणें ह्या प्रश्नाचेर, जे गोंयकाराचे ज्वलंत प्रश्न आसा, हाचेर जाप दिवन हाचो रिपोर्ट कार्ड दिवपाची अत्यंत गरज आसा.